हॅलो फ्रेंड्स, आज हांव तुमकां एक इम्पॉर्टंट हें सांगूंक सोदिता. जायत जाणां गेल्यार आमगे गोंया जावं भायर लेगीत सेंट एंटनी सगळीं लायक कोताय आमगे सांताक. सो तेगेली आमगे गोंया आतां नोविना स्टार्ट जावपा आहाय, कित्याक May 13 ओदोत कोडेन तेंगे फिस्ट कोताय आनी आमगे जायत मेन 2 चर्ची, एक देवसा एक सावथाक आनी नॉर्थाक शिवोली 16 हें कोताय. त्या 14 दिसां नोविना कोताय ती. तेणें 14 दिसां मिलाग्र कोल्ल्यो म्हूण. सो सांतांतोनिगे सगळीं जाणाय तो खूंय जाल्लो कितें आनी तें, पूण तरी पूण हांव तुमकां सांगोता सांतांतोन 15 ऑगस्ट 1195 जाल्लो लिस्बोन पुर्तुगाला आनी तो मेलो 13 जून 1231 35 इयर्सांचेर पादुआ इटली. आनी तो हितू हें की एक वर्सांनी तो सांत जाल्लो आनी तेगे जीब आजुनूय लिस्बोन आहा ताजी आमचे भाशेन. सो तेंगे आज फेस्त जाता जिबे लेगीत. आनी तो फेमस हितू शेर्मा सांगो हितू फेमस जाल्लो. सो तेगे स्टोरी तेणें जायत्यो मिलाग्र केल्याय 14 सो तेगे मिलाग्रांनी सांगूंक वचना ते तुमी सगळीं जाणाय आसतलीं. सो तेंगे हांव मीस सांगोता. पयलीं सांगोता हांव शिवोले नॉर्थाक टायमींग कितू तो मिसाचो आनी हेस्ता मिसाचो. सो 3 जून एंगेले मीस स्टार्ट जातोली शिवोले. सो स्टार्टींग 5:30, 7:30 आनी 8 o'clock तेंगेले मॉर्निंग आनी इवनींग 4:30 मीस नोविनाचें. आनी हेस्ताचें मीस तेंगेलें फर्स्ट स्टार्टींग तशें करून सेम 5:30, 7 o'clock आनी मागीर फेस्ता मीस 10. ओके. आनी आमगे हिंग देवसा सावथाक चिंचिनी सोकाण फुडें 6:15 आनी 8:15 नोविनाचें. आनी इवनींग बीन 5 o'clock. फेस्ता मीस आजुनूय तें हें कोन्नाय, मागीर सांगोता. पूण फकत नोविना 6:15, 8:15 आनी इवनींग 5 o'clock. सो हें तुमी नोट करपाचें आनी हेगे नोविना करपाची. कोणा जाता तें कंपलसरी न्हू, कोणा फेवरेट आसा तें हांवें इन्फॉर्मेशन तुमकां शेअर कोला, कित्याक जायत जाणां थिंग खबर मेळना. पेपराचेरूय बीन येता, पूण हांवें पेपराचेर चोयन आनी तेंको फोन मान निचानूय हांवें तुमकां सांगिलां. सो तुमकां करचें पडटलें. सो 3rd सोन आनी हिंग मेन थिंग देवसा ट्युजडे सोन स्टार्ट जाता 4थार. ओके. आनी शिवोले 3 तारीख सोन स्टार्ट जाता. ओके. थँक्यू.